अख्ख्या संवसारांत 45,000 45,000चे वयर 5,500चे वयर असल्यो सभा आसात. ताका न्यू लायफ, पेंटेकोस्टल, योहानाइन विटनेस खाली मस्त नांवां आसा. हेवन चर्चेस, वर्ड ऑफ गॉड चर्च मस्त आसा. हांव नैरोबी गेल्लो, नैरोबी केन्या नैरोबी गेल्लो. थंयसर कितल्यो नमुन्याच्यो इगर्ज्यो आसात म्हणना, कितल्यो नमुन्याच्यो इगर्ज्यो. हर एका मनशाची एक इगर्ज्यो आसा. 45,000 वयर एक पंगड आसा जाल्यार न्ही पयस सभा खंय पावल्या पूण तुटून गेल्या. हाका जायतीं कारणां आसात, पळया जायतीं कारणां आसात. एकवट म्हळ्यार कितें? एकवट म्हळ्यार कितें? एकवट म्हळ्यार तो एक तुटोनातलो बांद. एकवट म्हळ्यार तुटोनातलो बांद. देखून व्हंकल न्हवरो रेस्पेरागायतीन जातना तुमी लग्नाचो एकवट जोडोवंक खुशी व्हरतात तर तुमचो उजवो हात धरात आनी देवा हुजीर ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. तुमी एकवट जोडूंक खुशी व्हरतात जाल्यार एकवट म्हळ्यार तो एका मोगाचो बांद, तुटोंक नजो जाल्लो तो बांद. आनी तो एकवट कुटुंबा जिवितांत मात्र न्ही, तो एकवट धार्मीक जिवितांत, तो एकवट सामाजीक जिवितांतय भोव गरजेचो म्हणलें सत हेच्या सुवातेंत देवाचें उतर आमकां दिता. एकवट जोडिचे जाल्यार कितें करी सई? एकवट जोडिचे जाल्यार कितें करी सई? एकवट जोडिचे जाल्यार कुशेक कल्तीमान घालीचे. कुशेक कल्तीमान घालीचे जाल्यार थंयसर मोग आसाचे. आनी मोग आसा जाल्यार थंयसर कलतेपण आसा, सादेपण आसा, बळेपण आसा. कित्याक मोग सोंसणीक मोग मोसर करिना, राग मनान दवरिना, अपकार मोतीन चिंतिना, सत जिखल्लें पळोवन संतोश पावता, मोग सगळें सोंसून व्हरता, मोग बक्षिता, मोग केदिंगस सरना. आनी वो मोग आसा जाल्यार थंयसर एकवट आसा. तो लग्ना जिवितांत, तो कुटुंबा जिवितांत, सामाजीक जिवितांत वा धार्मीक जिवितांतय अशें आसा. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज पवित्र सभा एकताराचो आयतार संभ्रमता. कित्याक? पळया, पवित्र सभा सोम्याच्या पुनर्जिवंतपणाच्या त्या भावार्थाचेर पवित्र आत्म्याच्या येण्याच्या सत्तेचेर, त्या पवित्र आत्म्याच्या बळाचेर, पवित्र आत्म्याच्या देण्यांचेर बांदून हाडलेली पवित्र सभा पेंतेकोस्ता दिसा. वयगी आनी एक पवित्र सभा, एक देव, एक भावार्थ आनी एक पवित्र सभा वयगी आसले. आनी ह्या पवित्र सभेचो पयलो पाप साहेब पेद्रू आसलो. ताच्या उपरांत पवित्र सभा विस्तारून गेली. 2026व्या वर्सा आमी पावल्या. आज पवित्र सभेंत पळोवंक गेल्यार जायते वांटे फांटे जाल्यात की ना जाल्यात. मेन स्ट्रीम चर्चेस म्हण आसात. मेन स्ट्रीम चर्चेस अपोस्तलांनी, धर्मदूतांनी उसारलेलो, परगट केल्लो भावार्थ एक मेन स्ट्रीम चर्चेस म्हणटा आमी. कळ्ळें गी? त्यो आसात कातोलीक पवित्र सभा, ताचे उपरांत प्रोटेस्टंट म्हणटा आमी, CSI चर्चेस ऑफ साऊथ इंडिया म्हणटा. जॅकोबाइट्स आसात, जॅकोबाइट्स
ऑर्थोडॉक्स क्रिस्तांव आसात, मेथडिस्ट आसात, अँग्लिकन आसात. हे पुरा पवित्र सभेच्या मेन स्ट्रीम मलगड्या पवित्र सभातावन देवन आयलेले हे सगळे पवित्र सभा, ताका पवित्र सभा म्हणटात. कळ्ळें गे? अँग्लिकन चर्च, मेथडिस्ट चर्च, प्रोटेस्टंट CSI चर्च, जॅकोबाइट्स, ऑर्थोडॉक्स, सिरियन ऑर्थोडॉक्स चर्चेस, हे पुरा मेन स्ट्रीम चर्चेस. एक पुटी उसारलेलो भावार्थ परतो न्हू उसारे सही म्हणना. ह्या इगर्ज माथ्या भायर दुसरे जायते पंगड आसात, सभा म्हणटात, सभा पंगड, सेक्ट आसात. सुमार अख्ख्या संवसारांत 45,000 45,000 वयर 5,500 वयर असल्यो सभा आसात. ताका न्यू लायफ, पेंटेकोस्टल, योहानाइन विटनेस, खाली मस्त नांवां आसा. हेवन चर्चेस, वर्ड ऑफ गॉड चर्च मस्त आसा. हांव नैरोबी गेल्लो, नैरोबी केन्या नैरोबी गेल्लो, थंयसर कितल्यो नमुन्याच्यो इगर्ज्यो आसात म्हणना, कितल्यो नमुन्याच्यो इगर्ज्यो. हर एका मनशाची एक इगर्ज्यो आसा. 45,000 वयर एक पंगड आसा जाल्यार न्ही पयस सभा खंय पावल्या पूण तुटून गेल्या. हाका जायतीं कारणां आसात, जायतीं कारणां आसात. पळया, जायतीं कारणां आसात. कित्याक म्हळ्यार धर्मदुतां भितरी जेजूच्या परगट मिसाव्याच्या काळार धर्मदूत 12 जाण आसले न्ही सीस. तांच्या मदें कोण वयलो कोण सकयलो म्हण थोडे पटी वाद विवाद जातालो की ना? जातालो की ना? हां, ह्या 12 जाणां पैकी कोण व्हडलो, कोण निमाणो, कोण पयलो, कोण उपरांतलो. देखून देवाची बायल आयली जेजू लागीं, तुजे उजव्या कोण बसता, तुजे दाव्या कोण बसता, सांग म्हाका. पळया, त्या दाडा जेजूच्याच काळार आसले. जेजूच्या काळार हांव पयलो गी तूं पयलो, हांव व्हरतो गी तूं व्हरतो. कळ्ळें? थोडी पटी आसता न्ही. आनी जेजून कितें म्हळें, कोण पळय पयलो जावं अपेक्षिता तो सगळ्यांचो गुलाम जावं दी, निमाणो जावं दी. कोण पळय निमाणो जावंक आशेता तो पयलो जावं दी. पळया, जेजून स्पश्ट सांगलां, ताकी दिल्या. आनी पळया, जेजून ताकी दिल्या मात्र न्ही, ताणें सांगलां, पळया, तुमच्या पैकी कोण ल्हान जावंक आशेता, कोण कालतो जावंक आशेता, ताका व्हरतो करतले. देखून थोडे पटी ह्या सिसा मदें इल्लेशें सामान आसलें पळोवन जेजून तांचे खातीर मागणें केलें. गोत्या तुमकां एकवटाचें मागणें. बापा, ते समेस्त एक जावं. कशें हांव आनी तूं एक, ते तशें ते एक जावन आसूं. जो आमच्या वंजेलांत आसा थंयसर एकवटा खातीर जेजून मागचें. ह्या 12 जाणांक एकवटी सांबाळ, तांकां विंगड करनाका, ते एकवटांत आसूं. आनी जेजू देखून जेजू म्हणटा, दाखवालीची न्ही, जो आमच्या वंजेलांत आयकता आमी, दाखवालीची तो उदाहरण दिता. दाखवालीचें कशें एक फांटो वाली थंय एकवटान आसता, तो येतेस्त फळ दिवंक शकता. म्हजो बाप तोटा माली आनी हांव फांटो, आनी म्हजें थंय एकवटान रावता, तो येतेस्त फळ दिता. पळया, देखून पळया, जेजू म्हणटा, हांव बापा थंय एकवटान आसा, तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा, आनी तुमी येतेस्त फळ दिवंक शकतल्यात. कशें एक वाली थंय फांटो एकवटान आसा, आनी तो एकवटान आसलेलो फांटो कशें फळ दिता, तशें तुमी फळ दिवंक शकतल्यात. जर तर तुमी एकवटान नात, खातर घाल्लेल्या फांट्या परी तुमी जातल्यात, सुकून वयतल्यात. देखून ह्या आपोस्तलां मदीं थोडे फावटी अशें आसलें. जेजू जिवान जावन गेलो, पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी आपोस्तल भरले, ताच्या उपरांत जायती सुवाता परगट जाली. आमी पळयता तांचे मदीं थोडे फावटी पंगड जाले. थोडे पावलूचे, थोडे पेद्रोचे, थोडे सिलासाचे. थोडे म्हणाले आमी पावलूच्या पंगडाचे, थोडे म्हणाले पेद्रूच्या पंगडाचे,
थोडे म्हणाले हांव सिलासाच्या पंगडाचे देखून पावलो म्हणटा आमी एकामेका थंय भभाव आमचे मदें पंगड नात आमी एकच मिस्तीक कुडीचे सांदे आमची एकच मिस्तीक कोड ती जावन आसा क्रिस्त स्वामी जेजू क्रिस्त देखून तूं पावलुसो तूं पेद्रुसो म्हणूंक जायना आमी सर्व एकाच कुडीचे सांदे देखून पावलू कुडीचे निर्देशन दिता आनी म्हणटा एका कुडीक जायते विश्वे आसात दोळे आसात कान आसात हात आसात पाय आसात तोंड आसा सगळें आसा पूण ते कोणा खातीर आसा एकाच कुडी खातीर आसा देखून आतां म्हणूंक जायना हांव कुडीचो सांदो न्ही म्हाका काम करूंक जायना पांयान म्हणूंक जायना हांव कुडीचो सांदो न्ही म्हाका चलोवंक जायना दोळ्यान म्हणूंक जायना हांव कुडीचो सांदो न्ही हांव पळयना म्हणूंक जायना एक कूड जिवी दवरच्या खातीर सगळे सांदे एकवटान वावुरतात तशें आमी सर्वांनी क्रिस्त म्हणली ती मिस्तीक कूड जिवी दवरच्या खातीर सगळ्यांनी वावरूंक जाय म्हणलें सत पावलून सांगलेलें आसा पूण कितें जाता पळया एकवटाक विरोध वेच्यो थोडे संगती आसात स्वार्थ आसा पळय थोडे पटी हांवें सांगलें बरीत जायचें हांवें सांगलें बरी जायना जाल्यार हांव तुमच्या पक्षेक ना हांव तुमचे तोन भायर येता देखून कोणी पळय काल जावंक तयार नात स्वार्थी जाता हांवें सांगलें जायचें म्हजें उतर चल जाय तुज्या मुखार हांव बग्गोवंक तयार ना न्ही तशें जाता अशेंच कुडीच्या सांद्या मोदें अशेंच एक मनस्ताप उपजलो कळ्ळें की कुडीचे सगळे सांदे पोटा विरोधा आपणे तांणी मोसर उसारलो हात म्हणालो हांवें काम करचें तें पुरा आरोवचें पुरा करचें तोंडाक पुरा दिवचें तोंड म्हणालें हांवें साबण बरें करन गिळन पोटा धाडचें पांय म्हणालें हांवें खंय पुरा त्या वताक फातरांतल्यान सोलोन पुरा वयचें आनी थंय वचून काम करूचें तें पुरा करचें आनी दोळे म्हणाले हांवें पुरा पळोवचें बऱ्या आंगी फाडा आंगी पुरा पळोवचें नाक म्हणालें ही कुसलांगी बऱ्या आंगी फोर्मळ आंगी म्हूण हांवें नाक फोर्मळ पळोवचो आनी फायदो पुरा कोणाक पोटाक हें पोट मात गुम्मा वडत येता आमी पुरा कश्ट करचे आमी सुकोन येता आमी चिरपुटून येता पुरा आतां पोट मात गट्ट वय आसा बळ्या देखून तांणी स्ट्रायक केलें एक दीस स्ट्रायक केलें आमी दोळे म्हणाले हांव पळोवंक पळयना हात म्हणाले हांव कामूच करना पांय म्हणाले हांव स्तब्ध जाता कांय ना जीब म्हणाले हांव रुसी पळयना तोंड म्हणाले हांव हालोवंक गेला ना दांत म्हणाले हांव साबंगी साबना नाक म्हणालें पोरमळी काणी येना स्ट्रायकांचें रावले सकाळ गेलो दनपार गेलो कळ्ळें की सांज जाताना हात कांपोवंक सुरू जाले हात म्हणाले म्हाका रावंक जायना पांयान तो गम सुटलो पांय म्हणाले हांव आतां उबें रावंक शकना हांव आतां आड पडटा दोळे म्हणाले म्हाका उक्ते करूंक जायना कळ्ळें सगळी कूड कांपोवंक लागली सगळे विश्वे अस्कत जाले देखून पांयान सोलोवंक सुरू केलें हातान मेळलेलें खाण सुरू केलें आनी तोंडा दिवंक सुरू केलें परमळ खाण घेवन दांतान साबंक सुरू केलें गिळूंक सुरू केलें रापरापो पोटाक गेले वस्तू इल्ले वडान सगळां की बोळ आयलें पळया कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया जर तर आमी हांवें मात काम करीचें ताणें बसून खावचें म्हळ्यार जायना एक कुटुंबांत पळया बापायन म्हणूंक जायना हांवें घोळचें तुमी बसून गावचें जाता म्हणूंक घोळोन हाडल्यार पुरो गी पुरो गी रिकाले म्हणटा पुरो म्हणटा घोळोन हाडल्यार पावना घोळोन हाडलेलें कायिल्लेशें रांदीचें न्हय पळय की कायिल्लें रांदीचें कायिल्लें वाडीचें उस्तूर दिवचें घर झाडीचें पुसीचें दिसपडटें काम करीचें
तुवें गोळान हाडलें तें बांदूं खंय बाथरूम बांदूं वा गोदाम बांदून दवरल्या पुरो की बरताय पोट बरो ना घोडोवन हाडल्यार तर पावना तूं इल्लेशें हां तें काम करतलें मनीसायेचें तुवें रांदून दवरलें पुरो की खातली कोणी जायचे की ना हां खातली जायचे तशें म्हणटा आसतना सगळ्यांनी वावर केल्यार मात्र घर चलता कुटुंब चलता दादलो मनीस घोळोवन हाडटा बायलेन रांदता आनी भुरगीं तांचे शिकतात तांचें काम करतात सगळें आदारसून सुदारसून गेल्यार मात्र कुटुंब न्ही थोड्यान म्हणचे हांवें घोळोवन हाडचें न्ही तुवें बसून गावचें म्हणच्या तें जायना बसून कोणी गायनात घरान खंयची बायली बसून गायना बसून गावूंक जाता हां म्हाका आपणे आतां दनपारां सज्जिकी भाजी सज्जिकी न्ही सकाळीं सज्जिकी भाजी दनपारां चपाती भाजी अशें ऑर्डर केलें मेळना करीचें देखून पळया सगळ्यांचो वावर बोर गरजेचो सगळ्यांचो पात्र भोव गरजेचो देखून पोट मात ओडलें न्ही सगळी विश्वे भोव गरजेचे देखून पोवीस सभेन ती सगळी गरजेचे एका फिरगजेंत विकार मात गरजेचो ताका पुरा सांबाळ गरजे ताका पुरा करीचे ताका पुरा ना विकार मात्र न्ही विकार सांगता तुमी भोव गरजेचे तुमी आसल्यार मात विकार न्ही होय की न्ही लोकनाथला का ना विकार होय की न्ही हांव मीस भेटयता तुमी सगळां आसात हांगा देखून तुमच्या खातीर हांवें आसचें देखून तुमी भोव गरजेची हरी एकली गरजेची हांगासर कोणीय सांडून घाल्ली नात देवा मुखार आमी एका कुडीचे सांदे मिस्ती कुडीचे सांदे हांव आनी तुमी सगळीं गरजेची पूण पळया आमच्या एक कॉर्पोरेशन आसा म्हणजे चिंतया कॉर्पोरेशन मुडापदरी पुरसभा आसा आनी मंगळूर महानगरपालिका आसा म्हणजे चिंतया वय की थंय महानगरपालिके गेल्यार थंयसर व्हडलो केलें आसा इंजिनियर आसा न्ही कार्यनिर्वहण अधिकारी आसा कमिशनर आसा वय की ताच्या उपरांत व्हडले मनीस आसात DC आसा AC आसा पुरो आसा म्हणजे चिंतया व्हडल्या ऑफिसान काम करतात तशेंच थंयसर तालुका ऑफिसान काम करचे आसात नाटक कचेरीन काम करचे आसात ताच्या उपरांत मस्त जावन ड्रायव्हर जावन काम करचे आसात आस्पत्रेंत काम करचे आसात दाक्तेर आसात नर्स आसात पुरो आसात कार्पेंटर आसात न्ही पेंटर आसात इलेक्ट्रिशियन आसात सेंटरिंगाचे आसात तरातरांचे मनीस आसात पुरो आसात आनी तूं कोण व्हरतो म्हूण सांगूंक जाता सगळ्यांक सांबाळ मेळचे पयशेच वय की सगळ्यांक मेळटा थोड्यांक इल्लोसो थोड्यांक चड थंयसर क्लीन करचे मनीस आसात क्लिनर्स आसात न्ही आमी सकाळीं आमचे वेस्ट आनी पुरो भायर दवरता न्ही भायर दवरता की ना थंय विंगड करून दवरीचे आमी न्ही वेट इंगड ड्राय इंगड वय की न्ही आमकां थोडे फावटी हळडेन कळतो न्हू वॉटर अशी घालता मागीर वॉटर उजो दिता कोण येतात आमच्या घरांनी बुरा ना फ्लॅटांत आनी पळया घरांत आनी पळया ते घराक कोसलो व्हरूंक येतात आसतना ते वेट इंगड दवरचे ड्राय इंगड दवरचे आनी बल्ब आनी ग्लास कितें आसल्यार ते इंगड दवरचे पुरो मिक्स करूंक ना इंगड दवरूंक आसा आनी ती इंगड ते व्हरतात पळया त्या मुन्सिपाल्टी एरियांत वा त्या पेंटेंत त्या टाउनांत त्या सिटींत पळया एक दीस DCन तहसीलदारान कमिशनरान एक दीस 2 दीस 1 म्हयनो रजा गेल्यार कांय फरक पडटा सांगा फरक पडना पूण हे नितळ करचे मनीस 1 म्हयनो स्ट्रायक घालें तुमच्या घरांनी ते कचरो व्हरून येवनात मार्गादेगाचो कचरो तांणी काडूंक ना गार्बेज क्लीन करूंक ना म्हण चिंतया सिटी भितर एंटर जावंक जाता हें ना न्ही देखून DCन म्हणूंक जायना हांव तोडलो कमिशनर म्हणूंक जाय हांव तोडलो दाक्तेर म्हणूंक हांव तोडलो म्हणूंक जायना तुज्या की वर्ते मनीस आसात तांणी क्लीन केल्यान मात्र तूं नाकाक बडदर नासतना आरामार सिटी भितर वेताय सगळ्यांचें काम भोव गरजेचें देखून देवा मुखार तूं व्हरतो तूं ल्हान तूं लाखांनी सांबाळ गणयताय तूं हजारांनी गणयताय ना देवा मुखार तूं सगळें संवसारांत तसलें आसा जावंक पुरो तशें आसा जाल्यारय उडास चोरी जायी हांव उण्या सांबाळा काम करता तो चड सांबाळा काम करता
पूण हांवें करचें सोम्याच्या मना खातीर, सोम्याच्या सेवे खातीर. आनी तें कलतेपण आमचें तें आसा जाल्यार आमच्या जिवितान संतोश आसा, ददोसकाय आसा, वर्तेपण आसा. आनी थंयसर एकवट सडटा म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, एकवट. देखून जर तर पळय म्हाका कित्याक उणो मेळटा, हांव कितें करीचें, हांव कित्याक मोसोर आमी पावता जाल्यार, राग आमकां येता जाल्यार, सोंसणीक आमी जायना जाल्यार, फारीकपण आमी काडून पळयता जाल्यार थंयसर एकवट रुता जायना. थंयसर पंगड जातात, पंगड जातात आनी तुटोन वतात. देखून आयच्या पयल्या वचपांत इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत इजाया प्रवादी एका सेवका विशयांत उलयता. कश्ट तेल्या सेवका विशयांत. कश्ट तुलो सेवक येतलो, तो सर्व जनांगाच्या लोकांक एकवटावचें, संगात हाडचें, एक करचें प्रयत्न करतलो. पूर्वतम पश्चिम उत्तरतम दक्षिण पर्यंतल्या सगळ्या सर्व संवसाराच्या शिमा पर्यंत सर्व लोकांक एकवटावचें काम करतलो, एकवटावचें. तो कश्टतलो सेवाक. तो जावन आसा जेजू क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून सोम्याक पळय, तूं शास्त्री, तूं फारिजेव, तूं सादुसेव, तूं कानारगार, तूं समारियागार, ताका तफावत ना. तूं प्रद्वारी, तूं पातके, तूं सुंगागार, जेजू कांय पडोवन ना. जेजू म्हणलो तुमी सगळीं देवाची भुरगीं, सर्गेचें राज्य सगळ्यांचें तुमकां सगळ्यांक आपोवणें लाभलां. तुमी सगळीं येया तुमी कश्ट येतल्यानो, वजन वयतल्यानो, हांव तुमकां विशव दितां, येया म्हणलो तो. पळया तेजून कोणाकी तूं कीळ वर्ग आसो, तूं ऊस वर्ग आसो, तूं पयशावाली, तूं दुडवादी, तूं पातकी, तूं भाग्यवान म्हण कोणाकी जेजून म्हणलें ना. सगळ्यांक एकवटावचें प्रयत्न जेजून केलें. कश्ट तेल्याच्या सेवकाचें योजन तें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांत पावलो बोवा पुरवण म्हणटा, आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवय आसूं. ह्या कृपेन आनी शांतीन सर्व सुवातेनी आमच्या सुमयाचें नांव उलो मारतल्या सगळ्या सांगाता आपणाचो लोक जावंक आपयल्यांत, एकवटांत आपयल्यांत तांकां हांवें बरोवचें. देखून आमकां सर्वांक एक जावन आपयल्या क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो म्हणटा पावलो. आमी सर्व क्रिस्तांतय एक जावच्याक आमकां हें मिसांव लाभलां. देखून हांव तुमकां हें पत्र बरयतां. म्हळ्यार एकवटावचे प्रयत्न सांत पावलूय कुरिंदकारांक बरोवन करचें प्रयत्न आमी करता. आनी आयच्या सुवार्थेक आमी आयल्यार पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, स्नान इजवावचें कलतेपण एकवटाक कितलो आदार म्हणून. स्नान इजवाव सादारण मनीस न्ही. मनीस हांव जल्मल्या पैकी ताचे प्रास व्हरतो दुसरो कोणी ना. असलो स्नान इजवाव पळया प्रवादी म्हण ताका मानताले, राय पर्यंत ताका भियेतालो. असलो स्नान इजवाव अजापा पर्यंत करूंक शकतालो तो. ताचे लागीं येवन विचारलेल्या वेळार तूं क्रिस्त गे, हांव न्हय. तूं प्रवादी गे, हांव न्हय. तूं कोण? हांव ताच्या फुडें धांवतलो एक धांवपी. हांव उदकान स्नान दितां, तो उज्यान आनी आत्म्यान स्नान दितलो. उज्यान आनी आत्म्यान स्नान. म्हजे प्रास तो पयलें स्थान घेतलो, स्थान अधिकार घेतलो. भागवून ताच्या पांयाच्या वणाचे कट सोडूंक सयत हांव घेवंक गेली. पळया कलतेपणान आपूण कोण म्हणून स्थान इजवावंक वळखलो. आपणाची गत कितें, आपूण कितें आयलो, म्हजो उद्देश कितें, हांव कोण म्हूण तो बरें जाण आसलो. देखून तो अधिकाराक आशिल्लो ना. जर तर तो स्वार्थी जाल्लो जाल्यार, तो वर्तो जावंक आशिल्लो जाल्यार, तो मोसरी जाल्लो जाल्यार तो म्हणतो हांव तूं क्रिस्त, म्हजेंत ऐका. तो आयला तो फडकिरो, तो न्ही म्हणतो आसलो. तो म्हणटा हांव न्ही तो. हांव भागवंत ताच्या पांयाच्या वणाचे कड सोडूंक सयत योगिनी. पळया ती देवाची शेळी, देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. पळया म्हजे उपरांत येता तो एकलो. तो आदीं आसलेलो, आतां आसा आनी मुखार आसतलो. तो बलिश्ट, तो म्हज्या की पयले स्थान घेता. पळया म्हज्या मोगाच्या बाबड्यान कित्याक कलतेपणान जेजूक तो साक्ष दिता आनी जेजूसू देव सोमी म्हणून तो परगट करता. म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो आज थोडे म्हणटात हांव तूं प्रवादी, हांव तूं भाग्यवंत, म्हजे ते अजापाक घडतात, म्हजे नवी अजापाक घडतात.
हांव तूं देवाचें प्रतिरूप, देवान म्हजेर हात दवरला, पवित्र आत्मा म्हज्या बगलेक आसा, हांव कितें सांगता तें जाता, अशें अशें आपणाचीच वडवीक उलोवन, आपणाकच महिमे बरीत करन, लोकांक मागोड करन, सोम्याच्या नांवाक कळंक काडचे मनीस आजुनूय जायते जाण आसात. आनी तसले प्रयत्न स्नानीक जुवान करूं ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून स्नानीक जुवां प्रास व्हरतो मनीस दुसरो ना म्हणलें जेजून. आज सोम्याच्या नांवान जायते पंगड, सोम्याच्या नांवान जायते वायट, सोम्याच्या नांवान जायते अनाचार, सोम्याच्या नांवान जायते घडता हाका मनशाचो स्वार्थ कारण, मनशाचो स्वार्थ, मनशाचें आपलेशपण, मनशाचें पिशेपण, हे सगळें कारण म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो. देखून पळया इतले पंगड, इतले वांटे फांटे जाल्यात. जेजूक संतोश जायत गी? बिलकुल संतोश जावचो ना. हांवें रचलेली एक पवित्र सभा सर्व लोकांनी एका देवाच्या पाकट्या पंदा, एका देवाच्या आसऱ्या खाली येजय म्हूण हांव आशिल्लो. आज तुटोन विंगड जातात म्हणून सोम्याक मस्त बेजाराय आसतली. देखून पवित्र सभा आज कितें करता, एकतार असो आयतार म्हणून परगट करता आनी पयस गेल्ल्या सगळ्या भाव भयणीक लागीं हाडचें प्रयत्न करता. संगाता मेळोवन मागचें, संगाता मेळोवन वेळ करचो, संगाता मेळोवन आपले आचार विचार विनिमय करचे, हें सगळें करून आसा एक बरी संगत. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या एका दिसा आमी एकवटा खातीर मागल्यार पावना. आयच्या एका दिसा आमी एकवटा खातीर मागल्यार पावना. आयच्या एका दिसा आमी एकामेका मेळोवन आशार पाशार करन आमची बोगणां उसारल्यार पावना. आमी जिनी बोर आमी एकामेकांतय क्रिस्तांतय भाव भयणी म्हणलें आमी समजूंक जाय. सर्वां आमी क्रिस्तांतय भाव भयणी म्हणलें समजूंक जाय. एकामेका एकवटान मात्र न्ही, एकामेका भाव भयणी परी माया मोगान जिवंक जाय. आमचे मदें वेगळो आसा बिलकुल आसूंक नजो. क्रिस्तांत थंय आमी एक म्हणलें समजून त्या प्रमाणे जिवंक जाय. देखून आमी म्हणूंक जाय, ही खुशी करूंक हांवें ता सर्वेस्परा हेची किर्तन आसा, आपले तुजी खुशी करूंक हांवें ता सर्वेस्पर. हर एकल्यान म्हणून जाय, आमी सोम्याची खुशी करूंक येता तेन्ना आमी वर्ती जावंक अशें ना, आमी स्वार्थी जावंक अशें ना, आमी मस्री जावंक अशें ना, आमी वांटे फांटे करूंक अशें ना, बगर खलतेपणान सर्व एक जावंक वावुरता. असलें जिवीत आमचें तें रुता जावं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन.